गुड इवनिंग. आयज आमची मिटींग आशिल्ली ऑल गोवा पोल्ट्री ट्रेडर असोसिएशन आनी तशेंच आतां ते दुसरे जे आयिल्ले आमचे आनी हो जो इतले दिसांचो इशू चलतालो तो आज खंय तरी ताका सोल्युशन मेळ्ळा आनी आयज CM सरान आमकां स्पेशल आपयलें आनी हेजेर सोल्युशन बरे प्रमाणे काडलें. आनी जे पळय आमची मेन डिमांड आशिल्लो ती गोंयची जी फार्मां आसा ती रिवायव जावपाची आनी नवीन फार्मां तयार जावपाची ते आयज CM सरान जे दुसरे ओपोजिशन आशिल्ले आमचे तांकां आतां आमी ओपोजिशन म्हणुया सो तांकां पटोवन दिलें कित्याक बाबा गोंयान फार्मां जाय आनी रेट कित्या खातीर कंट्रोल करपाक जाय QR कोडाचें कितें लॉजीक आशिल्लें तें आयज तांकां कळून चुकलें आनी तेणी लास्टाक ते फायनल ते एग्री जाले आनी तेणी आमकां आमच्या उतराक साथ दिलो की गोंयान फार्मां ही तुमचो डिमांड आसा तो जावपाक जाय म्हणून आनी तेवूय आयज सारके खूश जाले. आनी 8 दिसा भितर तशें आमचे CM सरान सांगलें वेटनरी डॉक्टर केनी तेवूय आशिल्ले तांकां सांगलें जे कशें मेकानिजम बसता रेट कंट्रोल करपाक ते तुमी हे विथीन 8 डेज हेजेर बरे प्रमाणे सगळ्यांक कॉन्फिडन्साक घेवन करा. आनी तशेंच गेटीचे ज्यो गाडी येतल्यो त्यो बरें हायजीन चिकन गोंयान येवचें आनी जो रेट आहा तो तुमी कसो कंट्रोल करपाक शकता तेजे देखून गोंयान जी फार्मां तयार जातली त्या फार्मराक खंय तरी एक बरो रेट मेळटलो आनी अशें करून आमचो गोंयचो प्रोग्रेस जातलो. हांव एक आतां सगळ्या गोंयकारांक एक उलो मारता की सगळे जे आमचे यंगस्टर आसा तेणी हे पोल्ट्री इंडस्ट्रीज येवचे आनी फार्मां घालची जेणे करून तांकां खंय तरी बेनिफीट मेळटलो. कित्याक आयज आमकां गव्हर्मेंटान एश्युरन्स दिला की रेट हो आसा तो गोवा गव्हर्मेंट काडटले तेजे देखून फुडें जे पळय फार्मां तयार जातली तांकां रेटीचो खंयच भंय आसपाना आनी तांकां बेनिफीट हो 100% मेळटलो. थँक्यू व्हेरी मच. हांव ऑल गोवा पोल्ट्री शॉपकीपर्स एसोसिएशना प्रेसिडेंट आनी तो ट्रेडर्स आनी फार्मर्स एसोसिएशनाचो JK आनी हांव प्रिस्को सिक्वेरा. आयज आमची मिटींग आसली आमची दोन्ही एसोसिएशनां रजिस्टर्ड आहाय तेमी आयज एक्सेप्ट केलें की आमची तरी तेंची एक कमिटी आहा तेंचे रजिस्ट्रेशन एसोसिएशन रजिस्टर्ड ना म्हणून सो ते बाबतीन तेंगेलें बी CMन आयकोन घेयलें आनी एक खंयच्यान तरी एक स्टेबल सोल्युशन काडून 8 दिसां भितर कितें म्हणटर मेकानिजम वर्कआउट करून तो फुडली स्टेप घेवपाक जाला. आतां हितून भितर एक आमचो मुद्दो आसलेलो तो आमी हो प्रोग्राम केल्लो जॉयंट प्रोग्राम केल्लो फोंडा फॉर फार्म आमची गोंयां हें करची म्हणून रिवायव करची म्हणून आनी तो आयज खंय तरी CMन वो किंवा तेमी मानून गेले म्हणून आयज आमकां खूश भोगता की आमगे आयज खंय तरी एम सक्सेसफूल जाता आमगे मिशन खंय तरी सक्सेसफूल जाता म्हणून. सेकेंड पॉयंट हा आमचो वेस्टाचो आमी आमचो एक प्लांट आहा पिसुल्लें वो इतलो वेस्ट आमी पिसुल्लें व्हरताय सो आमगे मेंबर्स आहाय जे आमचे कडेन तेंचो आमी व्हरपाचो आनी तेंगे आहा तो वेस्ट तेमी व्हरपाचो आनी तेंगेलो वेस्ट पार्सेकर तेणें आयज एग्री केला की आपूण आयज मोलें व्हरतो म्हणून आपणागे वेस्ट आनी आपूण थिंगार करतो म्हणून. सो वी डोंट हॅव ऑब्जेक्शन तेगे वेस्ट ऑन मोलें तेगे प्लांटार करून दी आमगे पिसुल्लें मडगोच वेस्ट तो व्हरता तो व्हरून दी तांकां आमकां इशू ना आनी आमी ऑल गोवा काडटले आनी आमगेलो हें करतलो. सो हेका लागून आयज एक बरें सोल्युशन जालें आनी मुखार अशें आमकां CM सरागे हेल्प मेळटलो अशें म्हणून आमी आशा करता. तशीच आयज आमची मिटींग CMा कडेन जाल्ली आसा. ओके जे आमचे इश्यूज आशिल्ले ते आमी सगळे मांडले आनी CMन आमकां हेजेर एक म्हणजे सोल्युशन दिल्लें आसा जे की वी एग्री टू इट एंड गव्हर्मेंटान जशें आयज डिसायड केला की एक 8 दिसान हाजेर एक परमनंट सोल्युशन म्हणजे जे इलिगल शॉपां जी आसा ती बंद करपाची. जे कचऱ्याचे जो इश्यू आसा ताका 2 हांकां जो एक रेंडरिंग प्लांट आसा आमगे पार्सेकर बाबाचो ताकाय एलाव करपाचे. सेकेंड जे आसा जो QR कोडान आमकां जो हाजे कडेन जो हरासमेंट जाताल्यो गाडयो ज्यो लायव्ह चिकन घेवन येता ते टोटली एबॉलिश करपाचे ताजे कांय दवरपाचें ना आनी हाजेर जे एक स्मूथ सोल्युशनान मुखार वचपाचें म्हणून. एंड जे इलिगल भायल्यान जे चिकन येता जशें प्रोसेस जावन जे ट्रेनीन येता किंवा खंयच्यान येता ते ताजेरूय स्टडी करतलो गव्हर्मेंट आनी बंद करपाचे जे इलिगल एक्टिविटी चलता ते आनी गोंयकारांक एक जे फार्मां बी जी बंद पडिल्लीं आसा तांकां रिस्टार्ट करपाक जे परमिशन किंवा कितें जे जाय ते सगळें प्रोवायड करतलो आनी एक सिंगल विंडोंतल्यान जे गव्हर्मेंट हांकां लायसन्सीन इश्यूज करून आमची जी बंद पडिल्ली फार्मां बी आसा ती स्टार्ट करपा खातीर प्रोत्साहन करपाचें. आनी हो जो प्रोसेस जो आसा सगळो एक 8 दिसाचो जो आसा जो तेंची टीम गव्हर्मेंटाची टीम जे डॉक्टर केनी आनी तांचे जे सपोर्टींग आसा तेय ताजेर स्टडी करतले
आणि एक बरें सोल्युशन घेवन येतले कमिटी फॉर्म करून बरे भशेन मुखार वचपाचें आणि हो जो आमचो बिझनस जो आसा चिकन किंवा प्रोसेस चिकन जे आसा ताका एक मुखार व्हरून एक रेट स्टेबिलायज करून सो दॅट गोवन फार्मर किंवा भायले जे येता ते इक्वल रेटीचेर उरपाचो एक सोल्युशन करपाचें आसा. थँक्यू सो मच.